हिस्साची सुरुवात एक गायन घेऊया. A8 A8. देवाची वेदी सोरी आवता, आवता, आवता. कुशक सुतो सागरी तोया, आवता, आवता, आवता. देवाची विश्वास सोडून आवता, आवता, आवता. तुझो उसट पोचेता, तू विश्वासी बोल कोलोय, तुझ्या ओची गमराची, तुईन म्हाका वाटापूर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमची सवय आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, देव म्हणल्यार मोगच. जो कोण देवाचो मोग करता ताच्या मोगान जियेता, देवाच्या मोगा शिवाय ताच्यान रावूंक जायना. आनी हेंच कितें आयज आमी मारिया माग्दलेनाची परब समरपतना तिचें सगळें पळयता. तिणें आपल्या जिवितान जेजूचो मोग वळखलो आनी जेजूच्या मोगान इतली ती लासली की जेजू शिवाय तिच्यान रावूंक जायना जाल्यार होच देवाचो मोग मारिया माग्दलेनान आपल्या जिवितान वळखलो तो आमच्या जिवितान आमी देवाच्या मोगान लासतलीं, जेजूच्या मोगान लासतलीं, देवाची मोगाळ पोट सासून देव आमकां हें दिसा उलो करता. बरीच कृपा बाकून मारिया माग्दलेनाचे मोस्तीन आमकां ह्या मिसान देवा लागीं मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ती बरी वाट घेतना जायते फावटी देवाचो मोग आमच्या जिवितान करूंक जायते फावटी फाटीं उरले. देवाक फावो तो वेळ दिवन देवाच्या मोगान वाडोवंक जायते फावटी तितले आयत्या मनाची, तितले आयत्या काळजाची जावंक असल्या आनी सबार चुकी खातीर देवा लागीं बोगसुनी मागूंक आमी दर एकलो तयार जावया. आनी बोगसणीच्या मनान सगळीं बरोबर म्हणया. हांव पाती सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयण मस्कन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पळो अपराध. ह्या पासून पाकवेसरांत सातबार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव बिंदू म्हजे खातीर आमच्या सोरस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कर, सुमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकूत कर. सुमिया काकलूत कर. आयज आमी मारिया माग्दलेनाची परब समरपतना ह्या सातणी खातीर देवाक दिनवासुया आनी तेच बरी देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासून सगळीं बरोबर म्हणया. महिमा देवाक व सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वखणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचेंतल्या सुता, सुमिया देवा देवाची शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन.
हेचें मिसाचें बलिदान एक भाशेन तुमचे खातीर आनी तुमच्या कुटुंबा खातीर आमी वेटयता. जावं ह्या दिसांनी जायत्या जाणांच्या कुटुंबांतलीं जायतीं जाणां एक भाशेन आपल्या जिवितान ह्या संवसाराक उतरून गेल्लीं आसात, मरून गेल्लीं आसात. तांचो उगडास करता, तांकांय देवान सर्गीचें सूख फावो करूं आनी दुखेस्त कुटुंबाक देवान आपली बुजवण, आपली घोटाय फावो करूं देवा लागीं आमी मागता. तेच परी आयच्या दिसा आपलो जल्माचो काळजाराचो वार्षिक दीस समोर ओंपतात, तांचो उगडास करून तांच्या जिविताचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच परी ही कोरोना व्हायरस ही पिडा वाडत चडत आसा. ह्या पिडे खातीरय मागुया देवान बेगीनूच हे पिडेक इलाज फावो करूं आनी पिडा बेगीनूच निवारून मनशाक फावो तो एक भाशेन सहकार आदार फावो जावं आनी मनीस आपल्या परतूंक वावराक लागून देवा लागीं मागुया. हे वेळार आमची खाजगी मागणी देवाताय बाबार्थान उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बाबा, आपल्या शिसांक पास्काच्या संतोशाची बरी खबर दिवूं तुज्या एकल्याच पुतान सगल्या आदीं मारिया माग्दलेनाक विचली. जेजू अजून जिवंत आसा म्हूण परगटूंक तिचे विणवणेन आमकांय उर्बा दी आनी तुजे मोहिमेच्या राज्यान ताका पळोवन आमी दादोशी जायशीं कर. ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचे सुवर्ग. तो खरो देव तुज्या गितांतल्या गीत ह्या पुस्तका वेले वाचप. होकल अशें सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक राती म्हज्या पलंगार हांवें सोडलो. हांवें ताका सोडलो, पूण तो म्हाका मेळूंक ना. त्या पासत हांव उठ्ठोली आनी शारांतल्यान भोंवूंक वेतोली. रस्त्याचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतोली. हांवें ताका सोडलो, पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शाराचे राखणदार शारांत बोवडाडे मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या मोगाच्या मोग्याक तुमी पळयला. ताका सोदूंक मातशें फुडें वच जाल्यार म्हज्या काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. आनी एकदां म्हणुया, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तीच परी म्हजो आत्मो. ताणेला तुका देवा, म्हजी कूड तुका ओकडेता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, कालीज म्हजें आशेता. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरोंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासतना हात जोडटा तुज्या नांवां. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोट पोट जेवल्या परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगोडटले, तुजें किर्तन गायतले. आट पडलो जाल्यार भाजेर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हज्या काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा,
तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाक्त्याचे सावळेन कुशालकायेन मुरगोता. हो पळय म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दुयेन सांबाळ. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. मारिये, सांग आमकां खबर, वाटेर कितें पळयलें? पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो कोण बोगलो पडसूड. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदलेची मारिया बोस सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना बोडो घालून समाधीन पळय जाल्यार धवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेर आनी दुसरो पांय वाटेर. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्यांक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाल्ला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वळली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो. पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घाल्लाय तो म्हाका सांग, आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबुनी, म्हूण घे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापाचोशी चडून ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेता. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सोम्यांक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक पळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगच्या बाबा भयणीनो, आयज एक प्रश्न आमकांच विचारूंक जाता तो म्हणल्यार हो, आमचो घरचो कोणी सांडलो, आमचो घरचो कोणी घर सांडून गेलो जाल्यार, सोडून गेलो जाल्यार ताका आमी सोदिनासतना रावत, वा ताची वाट पळयनासतना रावत काय? आवय बापायचो भुरगो कितलोय तो एक भाशेन पाड जावं, कितलोय तो वायटोवो जावं, पूण जरी तर आपलो भुरगो एका दिसा घरा येना जाल्यार ही आवय बापूय ताची वाट पळयनासतना रावत काय?
ताका सोदिनासतना रावत काय? मोगाच्या भाव भयणीनो, असलो संदेश आयची नरी वाचपाक आमचे नदरे मुखार दवरता. आयच्या पयल्या वाचपाचेर नजर घातली जाल्यार गितांतलें गीत ह्या पुस्तकान व्हंकल आपल्या न्हवऱ्याक वा मोग्याक सोदता. कित्याक तिचो मोगी तिच्या दोळ्याक सामकालो नाच जाल्लो आनी हाका लागून ही व्हंकल आपल्या न्हवऱ्याचे सोदीक भोंवता. आपल्या घरांत तो मेळून आसतूच ही व्हंकल भायर वेता आनी विचारता जायत्या जाणांक, म्हज्या मोग्याक पळयला तुमी? आनी इतलेंच न्हू, सोदून सोदून हो मोगी तिका मेळ्ळ्या उपरांत ती खुशाल जाता, दादोशी जाता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ आत्मन नदर घातली जाल्यार हो संदेश आयज आमी मारिया मागदलेनाची आमी परब समोरता. आनी मारिया मागदलेनाच्या जिविताचेर नियाळ केलो जाल्यार आपल्या जिवितान खाशा तिणें जेजूचो मोग अणभवलो आनी तेच परी जेजूच्यो मोगाच्यो खुणा दुसऱ्या सवेन तिणें पळयल्ल्यो. आनी जेन्ना ह्या मोग्याक हे जेजूक तिचे सोशिलो काडटात, ताका कुडसार पिलायतात, ताका जिवेशी मारतात, तेन्ना मारिया मागदलेन एकसुरी जाता, दुखी जाता, निराशी जाता. आनी ह्या निराशीपणान ह्या आपल्या मोग्याक म्हणजे जेजूक ती सोदता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, ताच्या फोंडाशी ती वेता ताका सोदूंक. आनी फोंडाशी एक भाशेन फातर काडलेली पळोवन मारिया मागदलेन फोंडाशी उडव घालून पळयत जाल्यार तिचो मोगी थंयसर, जेजू थंयसर आसना. आनी तेन्ना अदीक निराशी जाता, अदीक दुखी जाता, रडूंक लागता. आपल्या मोग्याक कितें जालें काय, खंय गेला काय? आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच खूद ह्या दुखान, ह्या तिच्या एकसूरपणान, ह्या तिच्या कोश्टा वेळार, ह्या निराशीपणा वेळार जेजूच तिका भेटता, जेजू तिका जाप दिता. आनी जेजू आपलो संदेश तिका दिता आनी म्हणटा, वचून आपल्या मोग करतल्या शिसांक वचून सांग, आपूण जिवन जाला, आपल्याक तुवें पळयला, आपल्यान असो असो संदेश तुका दिला. आनी खरेंच मारिया मागदलेन ह्या मोगाचो संदेश आपल्या जिवितान अणभवून, तो आपल्या जिवितान चाकून धांवता आनी वेता आनी ताचो मोग करतल्यांक एक भाशेन हो संदेश दिता. आपणें ताका पळयला, आमचो सोमी जिवन जाला, आमचो सोमी आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जाल्यार हो संदेश आयच्या वाचपाचो जाल्यार आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा आमी कितें घेवयात? पयले सुवातेर म्हणटलो, जावं ह्या कोरोना व्हायरस ह्या पिडेक आमी कश्टवतना आमचो जेजू मोगाचो सांडला काय आमकां ह्या दिसांनी? कित्याक म्हणटा काय, थोडी जाणां ह्या दिसांनी मीस आयकनात आसतलीं, थोडी जाणां ह्या दिसांनी जावं मागणी करनात आसतलीं, थोडी दिसांनी ह्या दिसांनी पयत पुसत वाचनांक जातलीं. आनी ताका लागून हो प्रश्न विचारता, जेजू आमच्या जिविताचो सांडला काय? वा हांव ताका देवाच्या उतरांतल्यान, खाजगी जिविताच्या मागण्यांतल्यान आनी मिसाच्या भेटींतल्यान हांव ताका सोदीत आसां काय? दुसरो संदेश मोगाच्या भाव भयणीनो, मारिया मागदलेनाच्या जिविताची नदर घातली जाल्यार आपल्या निराशीपणान, आपल्या एकसूरपणान, आपल्या कोश्टा वेळार, दुखा वेळार ताका तिणें सोदलो आनी जेजू तिका भेटलो. आमच्या जिविताचेर ह्या पिडे वेळार, ह्या कोश्टा वेळार, ह्या पेस पिडेक लागून जायते कोश्ट, जायती निराशीपण, जायते एकसूरपण भितर सरला जाल्यार उरास करुया. जे परी मारिया मागदलेना सांगाता जेजू आसलो ह्या दुखान, तिच्या सांगात केलो जेजून, जाल्यार आमच्या दुखान, आमच्या कोश्टा वेळार, आमच्या एकसूरपणान जेजू आमच्या सांगाता आसा म्हणून ओळखून घेवया. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमकां मोगान रचल्या, देव आमचो चोणेकल्याचो मोग करता. मारिया मागदलेन पातकी जावन बसून जेजून तिचो मोग केलो, तिका एक भाशेन भोगशिली आनी तेच परी तिणें तिचेर भावाक दवरलो. आमच्या जिविताची यात्रा चलतना देव आमचे चोणेकल्याचो मोग करता. आमकां ताणें मोगान रचल्यान जाल्यार तो आमकां ह्या पिडेंतली, ह्या कोश्टांतली निवाडचो ना काय?
भावार्थान मागतल्यांक देव सदांच पावता, ताचो मोग करतल्यांक देव मोगानूच तांकां आपल्या देण्यांनी भरता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणींनी ओळखून घेवया आनी मारया मागदलांचे मजतीन देवान आमकां सगल्यांक हें बरेंपण मोगानूच फावो करूं आनी पेस्पिडा बेगीनूच निवारून देवा लागीं ह्या पवित्र बंधनांतल्यान मागुया. आमेन. भेटुनीच्या वेळार गायन घेऊया C1. आमची तुना तू सोने पेटूया, आमचे डोळे उबारून देवा वावरू बोलूया, आमचे गाणे सुबारून देवा कासाक मिळूया, ताच्या मोगाचा कोसो आमचो मोग बघूया. दुनिया तुझेच बरेपणान आठवून या सोऱ्या दारान जातली रोखडी जाता गं, जिवीत दिवपी कोणाक दिवना. म्हजे मुखार भावपणीनो मोचें तुमचें बलिदान सर पदविता त्या बापाक मानतो असलें साव म्हण मागत. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनखारे मोहिमे आमच्या लाटक्या पवित्रतेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रीतीच्या बापा, भागून मारिया मागदलेनच्या उगडासा हो पवित्र योद्न आमी तुका भेटयता. जेसूक तिणें खालतीपणी भेटयलेली ती मोगाची सेवा ताका मानली. तशेंच आमचो योद्न तुका मानू या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर काळी आनी सर दय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपले जिवेची सूख भेटयल्ले त्या भक्तां पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडवळ आमी वाखणटा. आपल्या औरंगाच्या पवित्रपणाक तुवें मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां साकूंक दिताय. देखून सगल्या देरुता आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र बापा, खरोच तूं पवित्र. तो सगळ्या पवित्रपणांची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलो, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची.
थेस्परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटली, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें घेयात. ही म्हज्या रोगताचें काल्स. नव्या आनी सासणी कलराचें रगत. पातकाचें बोगसुनी मेलच्यान तुमचें बसत आनी सोमेस मनशें बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वार्ताचो गोडपोर गोडुया. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजे सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रुपा शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बाबा, फिलीप नेर आमचे गवडी बाबा आनी सगळे येर्लिकी वर्गा बराबर तुका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. भो करून ह्या दिसांनी आमचे वेळ्ळेच्या गांवांत जायते जाण मरून गेल्यात तांची काकूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पडझडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, तिचे निर्मोड पोती बागयोन जुजे, बागयोन दोरदूत, बागयोन फ्रांसीस शाव्यार, बागयोन जवास आनी बागयोन माधव तेरेज आनी सरकाडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे सुवरवीं, त्याचे सुसंगता, त्याचे सुताई, पवित्र आत्म्याच्या एक कोढान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वोंदरारी वैभव तुका सासण्याच्या सासना. ते म्हणल्यार मोगच जाल्यार होच देवाचो मोग जागूंक जेजून आमकां आपल्या जिवितांतल्यान एक भाशेन फावो केला. जाल्यार जेजून दाखयल्लो देवाचो मोग आमच्या दोळे मुखार धरून सदांच मारे मागदलेना भशेन जेजूचो मोग देवाचो मोग करतली आनी ताच्या मोगान वाडटली. देवाच्या मोगार भुरगीं जावं ताणें शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा, देवाची मोसूद आमकां दरेकल्याक मागून सगळीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज संवसारांत येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताचें मी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुखय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावाडताचे दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं सवची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनान. आमीन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दिवी.
देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्त तुजी कुरान रगत आमी शिवंक वेता. ती आमचेर सत्ती आनी खालच आडिनासो पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्मेक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. हस्तो आमचे खातीर कुर्सार मरून आमच्या मोगा खातीर आपलेंच बलिदान केल्लो तो जेस. ह्या वेळार तुज्या आनी म्हज्या काळजान ह्या वेळार येवंड्या रुपान येवंक आशिता. नितळ काळजां भावार्थान आनी मोगान ताका आपल्या काळजान शेवतात ती सगळीं आमी सुपावती. सुम्या तो तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका म्हाका फावना, फावना पूण पूण तुज्या तुज्या एका एकाच उतरान उतरान म्हाका म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. ओत्मीक कोमिन्यो. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगत्यां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजी सोशिलो कोडचरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां आमच्या सोम्याच्या मोगान पेटय. भागून मारिया मागदलीन जेजूच्या मोगान शेवट पर्यंत ती रावली तशेंच आमी मरो पर्यंत ताका मोगान विस्वाशी रावूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं तुमची सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भागून मारिया मागदलेनाचे मोजतीन देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचण्यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची उपकार गायन घेवया. P23. Tujac Bapa, Paumai
तुझ्याच कोपा